Surras vortoita Tacera sogleț mogace Urmis surras vortoita Tacera sogleț mogace Orzora nus var surgito Amzo devam cerma coita Sprace bautizo moita भाव भयणीनो सगल्यांक तुमकां मोगान येवकार दिता हे पवित्र मिसाचे भेटेंत वांटो घेवंक. हे मिसाचे भेटेंत आयज मागुया जल्माचो दीस मनयता जोविना डा कॉस्टा. तशेंच मागुया जल्माचो दीस मनयता वर्जिल रॉड्रिगीस. देवान ह्या आमच्या बाबा भयणीचेर भरपूर आपलो आशिर्वाद घालूं कुडी आत्म्याची भलायकी आनी साबार जिविताची देणी आपलें जिवीत जियेत आसतना देवान तांकां खुशाल दवरूं म्हणून ह्या मिसांत मागुया. तशेंच मागूंक लायलां हेर आमची बाबा भयणां जल्माचो दीस मनयतात, काजाराचो दीस मनयतात. जल्माचो दीस मनयता कॅटलीन फेर्नांडीस, लालिशा फेर्नांडीस. तशेंच काजाराचो दीस मनयता फ्रांसीस आनी लिलिया गॉयस, मिनिनो आनी एल्सा, टिटो आनी आन्सेस. देवान ह्याय आमच्या भाव भयणीचेर खूब आपलो आशिर्वाद घालूं. कोविड-19 ही मारामारीक पिडा आजून आमच्या संवसारांत आसा. ही पिडा सोंपोवंक मागुया. तशेंच आमच्या गांवच्या सगल्या लोकां पासत जी गांवांत आसात, जी परदेसांत आसात, सगल्या आमच्या भाव भयणी पासतूय आमच्या फिरगोसकारां पासत ह्या मिसांत आमी मागता. थोडीं जाणां यूट्यूबार थावन ह्या मिसांत वांटो घेतात. सगल्यांक देवाचो आदार मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी Amen. आमचे पासत खुर्सार मरून पुनर्जीवन जालेल्या आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या न्हू आमकां सगल्यांक विसव जाय देवाचो मोग चाकूंक. देवाकूय जाय आमी विसव घेतलेलो अशें आयचो सेवादोर आमकां सांगता. आयज आमच्या गोंयांत सैमाचे रिती प्रमाणे भुरग्यांक जल्माक हाडपाचो दीस, नॅचरल फॅमिली प्लॅनिंग संडे. तर आमच्या कुटुंबांत आसतल्या भुरग्यांचो आमी मोग करून तांकां मोगान भावार्थान बरे देखीन आनी रितीन आमी वाडोवया. तशेंच नव्या काजारी घोव बायलांक भुरग्यांचें देणें फावो जावंक आनी साबार वर्सां भुरग्याच्या देण्या पासत मागतल्यांची आनी आमची मागणी देवाक ह्या मिसांत उबारुया. आनी भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत घडये आमी वावर करीत रावल्या, विसव घेवंक ना. आनी ह्या खातीर घडये देवाचो सांगातूय आमच्या सुखांत आनी दुखांत आनी आमच्या वावरांत आमी अनुभवूंक ना. जायते फावट निराशी जाल्या, आमचो वावर करून करून आमी थकल्या. ह्या वेळार ह्या आनी हेर सगल्या पातकांची दूख धरून आमी केलेल्या वायटाची दूख धरून खालतीकायेन देवाचें आनी एकामेकाचें भोगसणें मागुया. सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर्वपदेदार देवा आनी आनी तुमकां तुमकां भाव भयणीनो भयणीनो म्हजो सगळ्यांक उच्चारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडां उच्चारून वायट धर्म आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यून सदांच वार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो
म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. आमेन. सगले देवाचे बरेपण ओळखून घेवया. आयचो नवो दीस देवान आमकां फावो केलो. गेल्या सुमानान जायतो वावर आमी केलो. आमी केलेल्या वावराचेर देवान आशिर्वाद घातलो. वेता थंय देवान आमकां राखली आनी सांबाळली. हें सगलें देवाचें बरेपण ओळखून घेवन एकाच तड्यान देवाक आमी महिमा दिवया. सगळीं म्हणून महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया, सोर पदवेदार देवा बाबा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या दोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बाबाच्या एकल्या सुदा, सोम्या देवा, देवाचे शेळे, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकलूत कोर. तूं बाबाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बाबाचे महिमेंत जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. उगीच रावून तुमकां जाय तें मागात. मोगाड बापा, तुज्या भुरग्यांचेर नदर घाल. तुजे कुरपेच्या देण्यांनी तांकां अदीक अदीक बोर, भावार्थान, बोरवशान आनी मोगान तांकां उर्बेवंत कोर. आनी तुज्यो आज्ञा सदांच पाडूंक आनी त्यो सांबाळूंक तांकां थीर आनी जागृत करून दवर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं, जो बापा तुजे थंय जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. जेरेमियास पुस्तका वेलें वाचप. सोरेस्पोर अशें म्हणटा, चोरवाक आसलेलो म्हजो हिण दुस्पटायतात आनी शिबडायतात त्या गवळ्यांचें कोटा. तर म्हजे पोरजेक चोरयता त्या गवळ्यांनी विशीं सर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव अशें सांगता, तुमी म्हज्या हिंडाक दुस्पटायता आनी शिबडायतात आनी ताचो सांबाळ करूंक ना. बरें तर तुमचें वायट करण्यांचें हांव फारीकपण घेतलो, उलयता तो सर्वेस्पोर. पूण जे देसांनी हांवें तांकां शिबडायलोल्यो त्या सगल्या देसांक तान म्हजे हिंडांतल्यो उरलेल्यो शेळयांक हांव एकठांय करतलो आनी ताच्या चोरवाच्या जाग्यार तांकां परत हाडटलो आनी सुफळ जावन तांची संख्या वाडटली. तांकां राखूंक आनी चोरवाक व्हरूंक
हांव गवळी उपजयतलों. ती आनीक केन्नाच भियोवची नात, घाबरची नात, तांचे मदली एक पुर्यान सांडची ना. उलयता तो सर्वेस्पर. सर्वेस्पर अशें सांगता, दाविदाक प्रमाणीक कोमरी येयशी करतलो तसले दीस लागीं पावले. तो खरो राजा कसो आनी शाणेपणान राज चलयतलो आनी देसांत प्रमाणीकपण आनी नीत वसयतलो. त्याच्या दिसांनी जुदा वाटवतलो आनी इस्रायल सुरक्षीतपणान जियेतलो. आनी सर्वेस्पर आमचें प्रमाणीकपण हे नांवान ताका सगलीं वळखतलीं. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोवकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. परमेश्वर म्हाका चरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. सगळीं म्हणुया. परमेश्वर म्हाका चरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. पांच विचार तुजी चरवणां, तुय म्हाका विसोतून दिताय. तोंड उदका सोरी पावयताय. तुय म्हज्या ओतम्याक जीव भरताय. मान राखून तुज्या नांवांचो नीज मार्गान म्हाका चलयताय. सगळीं म्हणुया. परमेश्वर म्हाका चरयताय, कांयच म्हाका उणें ना जालां. काळोखांत फोंड्यांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्को ना लागींच तूं आसाय. म्हजेशी सदां तूं उबो. सांगाती दांड्या कोंक्या सयत गोठाय धीर म्हाका तूं दिताय. सगळीं म्हणुया. परमेश्वर म्हाका चरयताय, कांयच म्हाका उणें ना जालां. अजाप जावन दुस्मान पळेतात. रुचीचें जेवण म्हाका वाडटाय. दोमदोमीत माथ्यार तेल घालताय. बोलेपण कुरपा दिसान दीस. घसघशीत म्हजेर देंवतली. देवदाना तुजे मोगाची. सगळीं म्हणुया. परमेश्वर म्हाका चरयताय, कांयच म्हाका उणें ना जालां. सासणाचें बिराट म्हाका गावलें. ओर्चीत घर म्हज्या देवाचें. हेंच ठिकाण म्हज्या काळजाचें. सगळीं म्हणुया. परमेश्वर म्हाका चरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. भाग्योन पावलून एफेसकारान बरयलेलें चिठी वेलें वाचप. वा भयणीनो, आदीं पयस आसलेले तुमकां आतां क्रिस्तांव जेजूच्या एकवटान ताच्या रक्ता वरवीं लागीं हाडल्यान. खरेंच तो आमची शांती, कित्याक दोगांची ताणें एक पोरजां केल्या. ताका दोशी करतली बनोत ताणें मोडली आनी समृद्धीच्या कायद्या नेमांची उपजल्लो द्वेस आपले कुडींत नाटक केलो. हे पोरीं ताणें आपणा सवें दोगांयचोय एक नवो मनीस रचून हाडलो आनी शांती स्थापली. आनी कुर्सा उदेशी तांची दोगांयची एकूच कूड करून ताका देवाशी परतून हाडल्यान. तांचे मोदें आसलोले द्वेसाचो आपणा सवें ताणें नाश केलो. असो तो आयलो आनी शांती ताणें परगट केली. शांती तुमकां पयस आसलेल्यांक आनी शांती लागीं आसलेल्यांक, कित्याक ताचे उदेशी तुमकां आमकां एकूच आत्म्या सवें बापा सोशें वचूंक मेळटा. देवाचें उतरें. देवाचे वडोवकार. उद्गार. Soy, soy,
सोमी म्हणटा, म्हजी मेंढरां म्हजो तालो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी ती म्हजो फाटलाव करतात. Soy, sorbes porak, soy, soy, sorbes porak, soy, soy. Soy, sorbes porak, soy, soy, sorbes porak, soy, soy. Sorbes por तुमचे सोबी आसू तुमचे सोबे आसूं. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान Moima tuka somia. धर्मदूत जेजूशी एकठावल्यात आनी आपणें जें करतालें आनी शिकयल्लें तितलें ताणें ताका कळीत केलें. तेन्ना ताणें तांकां सांगलें, एक सुरे सुवातेर एकवडे येयात आनी मातसो विसव घेयात. तर एती खूब जाणां आसलीं आनी जेवंक पर्यंत तांकां फुरसत नासली. आनी वड्यार चडून ते एक सुरे सुवातेर गेले. ते वेतात तें पळयोवन 100 जाणांनी खंय तें पारकिलें आनी पांय वाटेन सगल्या नोंगरां तावन थंय बेगीन गेलींत आनी ताचे आदीं पावलींत. आनी वड्यांतलो भायर सरतना पुष्कळ लोकांचो जमो जेजून देखलो आनी गवळी नासलेल्या शेळयां परी आसलीं देखून तो तांकां चुरचुरतालो आनी तांकां सोबार वस्तू शिकोवंक लागलो. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान Wakanin tuka Krista. भाव भयणीनो, ब्रेक विसव हो मनशाक जायत आसता आनी देवाकूय जाय मनशांनी विसव घेतलोलो. कामाचे सुवातेर ऑफिसान काम करता, शेतान भाटान काम करता, आमकां विसव घेवंक ब्रेक आसा. आमी घोडे च्या पियेता त्या वेळार खबरो मारता थोडो वेळ आमच्या कामाक पडलो आमी वेळ काडून मोदें विसव घेता. फुटबॉल गेमींक खेळटा मोदेंय ब्रेक आसा. विसव घेवंक कुडीक विसव जाय, हो ब्रेक आसाच. बाबडीनो, ट्रेन एका स्टेशनारच्यान दुसऱ्या स्टेशनार येता, एका गांवांतल्यान दुसऱ्या गांवांत येता. मोदें स्टेशन आसात, ब्रेक आसा. मेशिनरी आसा जी ताकाय ब्रेक जाय, कूल डावन जावपाक, शांत जावपाक. म्हणटकूच विसव आमकां सगळ्यांक गरजेचो. आयज आयतार घोडे सुमनभर वावर केलो, आयज सगल्यांक आमकां विसव गरजेचो. पूण बाबडीनो, थोड्यांचे विसव घेवपूच सुबेस आसा, थोड्यांचे ब्रेकूच व्हडले आसात. कामाचे सुवातेर हो विसवाचो वेळ घोडे 10 मिनटां 15 मिनटां, कांय फावट वरांची वरां जाता. तें सारकें ना. तसल्या विसवाची खबर आयच्या देवाच्या उतरांत जावं सेवा धर्मांत मेळना. कांय जाणांचे विसव मोजा मारपाचे, तो वेळ येता काय म्हणून पळयतात, काम चोर म्हणटा ताका. तो वेळ आल्या उपरांत मागीर सारकी आपली जबाबदारी पासून विसरतात. असल्या विसवाची खबर देवाचें उतर आयज करिना. आयचें पयलें वाचप जेरमेस प्रवाद्याच्या पुस्तका वयलें वाचप, आनी हें वाचप सगल्या फुडाऱ्यांक लागता. फुडाऱ्यांनी आपले परजेक विसव दिवंक जाय, नाजाल्यार कितें जातलें ह्या वाचपान बरें सांगलेलें आसा. चोरवाक
आसलोलो म्हजो हीण दुस्पटायतात आनी शिपडायतात त्या घोड्यांचे कोटा. घोडी म्हटल्यार फुडारी, तातूंत आमी पाद्री येतात, आमचे मिनिस्टर्स येतात, मुख्यमंत्री मंत्री सगळे येतात. तातूंत आवय आनी बापूय आसात. आवय बापूय घोडी आपल्या भुरग्यांचे. तातूंत हेर फुडारी येतात, हेर जे लिडर्स आसात तेय येतात. पूण बाबडीनो खोर एक शिरकावणी ह्या सगळ्या लिडरांक, ह्या फुडाऱ्यांक. तुमी तुमच्या हिंडांक दुस्पटायतात आनी तुमी तांकां शिपडायलात आनी तांचो सांबाळ करूंक ना. ती जबाबदारी सांबाळ करूंक आसली, तुमी तांचो विसो काडून उडयलो. जबाबदारी आसलेल्यांनी आपली जबाबदारी सांबाळूंक जाय. लिडर्स जे आसात, फुडारी आसात, ताणें आपले पोरजेक विसो दिवंक जाय. नाजाल्यार कितें जातलें? खोर शिडकावणी देवाची. तुमच्या वायट कोरण्याचे हांव फारीकपण घेतलो. उलयता तो सर्वेस्पोर देव फारीकपण घेतलो. म्हणटकूच जबाबदारी आसा व्हडली. नाजाल्यार पातकांची सजा, पातकांची खास घेव लावचो ना, पूण मनिसूच आपल्याक लावून घेतलो. खूब वायट मनशाच्या जिवितांत येतलें. जेरेमेस प्रवादी ह्या ताच्या तोंडा वरवीं सर्वेस्पोर देव आपुणूच खूत उलयता. बाबडीनो, आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्यन पावलू एफेसकारांक बरोवन सांगता, जेजू खरो फुडारी आपले पोरचेक एकवटायता, एकठांय हाडटा. ताणें एक पोरजा केल्या, विसवाची पोरजा ती. हे पोरचेक कोणूच दुस्पायटोचो ना, तांची दुस्पोट करचो ना. जेजू तांचो गोवडी जातलो, हे पोरजेचो देव तो जातलो, तो तांकां विसव दितलो. आनी त्या पासत आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां काय बरें मेवता विसवाची खबर. जेजू आपल्या शिसांक घेवन विसव घेवंक गेलो. शिसांनी ताचे बरोबर वावर केल्लो. एकसुरे सुवातेर एकवडे येयात आनी मातसो विसव घेयात. जेजून तांकां म्हटलें, देवाक जाय आमी विसव घेतलोलो. आनी ते खूब खुशाल जाले आसलेले. जेजूचे शीस खूब खुशाल जाले. जेजू बरोबर विसव घेवंक आमकां मेवता. देवा बरोबर विसव घेवंक आमकां बाग फावो जालें आनी ताचे बरोबर गेले. पूण कितें जालें काय? दुसरो लोक आयलो. तांकांय विसवाची गरज आसली. बाबडीनो, देवा सरशी हो बेगीन बेगीन सगलो लोक आयलो. एकसुरे सुवातेर ते आसले आनी सोबार जाणांनी जेजू खंय गेला तें पारकिलें आनी जाय तो लोक ताचेशी एकठांय जालो. आनी जेजून कितें पळयलें काय ह्या लोकांत? ह्या आपल्या पोरजेच्या दोळ्यांनी कितें पळयलें काय? दूख पडयलें. जेजून तांकां पळयली आनी गोवडी नासलेल्या शेडया पोरी ती आसली. आनी त्या पासत जेजू तांकां चुरचुरलो आनी साबार वस्तू तांकां शिकोवंक लागलो. तांकां गोवडी नासलो, फुडारी नासलो, कोणूय नासलो. एक बरें उतर दितलो कोण नासलो तांकां. कोण एक बरी वाट दाखोवपी तांकां कोण मेळूंक ना. जेजून हें पारकिलें, देखलें, पळयलें. हो लोक तांकां गोवडी ना. एकली एकसुरी जाल्या ही पोरजा, ही सांडल्या पोरजा. जेजून तांचें दूख पारकिलें. जेजू तांच्या काळजांत भितर सरलो. बाबडीनो, जेजू अशेंच करता. आमचो देव म्हणटा तो असोच आमच्या सांगाता जियेता. आमच्या सुखांत आनी दुखांत वांटो घेता. आनी त्या पासत बाबडीनो, देवाच्याय जिवितांत आमी जियोंक जाय. आयज आयतार हांव सुरवातेकूच म्हणटालो, आमकां सगल्यांक ब्रेक आसा. आनी आयच्या ह्या विसवाच्या दिसाक आमी कितें करूंक गरज काय? आमचें ध्यान आनी मन पयले सुवातेर देवाचेर दवरूंक गरज. देवाचेर आमचें ध्यान मन दवरूंक गरज. वावराचेर न्हय, फाल्यां कितें जातलें हें चिंतून न्हय, देवाचेर मन दवरूंक गरज. आमचेर मन हाडूंक गरज न्हय. म्हजे कश्ट सगळे म्हजें चिंतूंक न्हय, पूण देवाचें चिंतूंक. आनी तेन्नाच आमकां खरो विसव मेवतलो. लोक आयकतालो.
जेजू तांकां साबार वस्तू शिकयतालो आनी खरेंच तांकां विसव मेवलोच आसतलो. बाबडीनो, जेन्ना आमी देवाचेर आमचें ध्यान मन दवरता विसव घेवन, तेन्ना आमच्याय जिवाक समाधान मेळटलें, तेन्ना आमकांय विसव मेळटलो. देवाच्या शुभ वर्तमानान 11व्या वेस्वरान 28 ते 33 वडींत आमकां मेवता. जेजू म्हणटा, सगलीं तुमी कश्ट करतात आनी ओजाच्या बाराकाल आसात, ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजेजू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें, कित्याक म्हजें जू सोंपें आनी हळू म्हजें ओजें. बाबडीनो, जेजूची हीं उतरां, देवाची हीं उतरां मनशाक, आमकां सगल्यांक, कित्याक आमी सगलीं जाणां थकल्या, आमी कश्टवता, आमी भियेल्या कोरोना व्हायरस पिडेक, जावं मनशांक पासून थोडे आमी भियेल्या. कांय फावट आमी आमच्या सरकाराक भियेल्या, आमच्या फुडाऱ्यांक आमी भियेता, आमच्या मिनिस्टरांक आमी भियेता. भियोवपाचेंच कशें दिसता, भियोवपाचोच काळ कसो दिसता. बाबडीनो, जेजू म्हणटा आपणा सरशियात आनी तुमकां विसव मेवतलो. ही जेजूची भासावणी आनी हेच जेजू तांकां शिकयतालो. आनी खरेंच जेजूची उतरां आयकलीं, जेजूक जाणेन वेळ दिलो, देवाक वेळ दिलो, तांकां विसव मेवलोच. ही देवाची भासावणी आमच्या जिवितान खरी जावूं. दुसरे सुवातेर आमी एक सुरे सुवातेर आसता, आमकां विसव मेळटा, तेन्ना आमी निश्चिनूय जागी रावुया. देव आमच्या बरोबर आसा, एक्सपिरियन्स करुया, अनुभव घेवया, ताचो सांगात बगुया. देव आमकां एकसुरी साणिना. आनी ह्या खातीर ह्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता, जेजून पळयलें गोडी नासलेल्या शेडया परी ती आसली, एकसुरी ती जाल्ली. आमी भिवची न्हय, आमच्या मनशांनी आमकां साडल्या म्हणून आमी भिवचे न्हय, आमी एकसुरी आसा म्हणून चिंतचे न्हय. देव आसा, देवाची पदवी आमचे भितर आसा. मनीस घोडे सोडीत, मनीस घोडे मनशाक साडीत, पूण देव मनशाक केन्नाच साडिना. देव मनशाक केन्नाच साडिना. शेणांतलो किडो आमचे भाशेन म्हणटात, शेणांतूच उरना. देव मनशाक केन्नाच साडिना, खंयच्याच मनशाक साडिना. तो कितलोय पातकी पासून आसूं, देव मनशाक साडिना, आपलो सांगात दिता. पातकी मनशाक आपली चाल बदलूंक सांगात दिता, आपलें जिवीत बदलूंक सांगात दिता. अशें देवाचें उतर पवित्र पुस्तक आमकां दाखोवन दिता. आनी त्या पासत बाबडीनो, आमी एकसुरी जाल्या, आमी विसव घेता तेन्ना आमी देवाचो सांगात अनुभवया, बगुया. तिसरे सुवातेर आमी विसव घेता तेन्ना एकामेकाक फामिलींत वेळ दिवया, दुसऱ्या मनशाक वेळ दिवया. आपलेपणान जियोचें न्हय, दुसऱ्यांतूय देवाचो मोग पळोवया. दुसऱ्याच्या जिवितांत वांटो घेवया, सुखांत दुखांत वांटो घेवया. उदी करून आमच्या फामिलींत एकवट मोग समजिकाय सांबाळुया. बाबडीनो, हाका म्हणटा विसव, हाका म्हणटा देवाचें जिवीत जियोप. देवान आमकां त्याच खातीर रचल्यात. बाबडीनो, एकामेकाक उंच काडुया, कोणाक सकला वडची न्हय, एकामेकाक उंच दवरुया. आयज दुसऱ्यो चाली आमचे भितर सोदतात. हांवूच शायन जावपाक जाय, हांवूच दिसती पडोंक जाय, हांवूच हिरो अशी पडोंक गेल्यार झिरो. आयज पोक्यो बोडायो कांय फावट चड जातात आमच्यो. आनी ह्या खातीर घोडे देव दिता तें सूख, देव दिता ती खुशालकाय, देव दिता ती देणी आमी होगडायता. देव आमकां बरें जिवीत भासायता, आमी नाकारता. हांगाच आमी घोडे चुकता, फाटीं पडटा. ह्या देवाच्या जिवितांत विसव घेवया, वांटो घेवया. बाबडीनो, सगल्यांक आमकां दूख आसा. आमचें दूख जावं दी, आमचें व्हडलें मागणें, आमचें दूख जावं दी, व्हडलें मागणें आमचें कोश त्रास आनी कोरोना व्हायरस पिडाई जावं दी, आमचें एक व्हडलें मागणें. आमचो होप भरवोसो जावं दी, एक व्हडलें मागणें. Our tears, hope and anxieties
can be our prayers without praying. केन्ना आमचे दुख केन्ना मागणें जातलें, आमची दोळ्यांतली ओडटा ती दुखां केन्ना मागणें जातलें, आमचे कोश त्रास व्हडवडे केन्ना मागणें जातलें, जेन्ना देवाच्या मना प्रमाणे, देवाच्या आज्ञे प्रमाणे, देवाचे खोशे प्रमाणे ते हांव मानून घेता तेन्ना. बाबडीनो, असली कृपा आयचे पवित्र मिसाचे भेटेन आमकां सगल्यांक मागता आसतना आयज नॅचरल फॅमिली प्लॅनिंग सैमाचे रिती प्रमाणे भुरग्याक जल्माक हाडपाचो हो आयतार आमी मनयता. सैमाची एक रीत आसा. मनीस जल्माक येता, मनीस मोडबार्थान बेश्टो पडना, एका आवयच्या कुसव्यांत भुरगें जल्म घेता. हो नॅचरली जावपाक जाय अशें पवित्र सभेची आमकां शिकवण आसा. पवित्र सभेची शिकवण आसा. सैमा प्रमाणे ते जावंक जाय. आडेचे उपाय न्हय, आडेचे उपाय वापरून भुरग्याक जल्माक हाडप आमची पवित्र सभा मानून घेना. आडेचे उपाय हाडून कुडीचो भोग भोगप हें आमची पवित्र सभा मानून घेना. बाबडीनो, आयचे पवित्र मिसाचे भेटेंत वांटो घेता आसतना आमकां सगल्यांक देवाचो आदार मागुया. अदीक आनी अदीक देवाच्या मोगान आमी वाडूंक, आमचे चुकी जातात, आमी चुकता, आमी पातकी, अदीक आनी अदीक खालतीकायेन हें ओळखून घेवया आनी अदीक अदीक देवाचेर पातयेवन देवाचो सांगात आमच्या सुखांत आनी दुखांत, आमच्या वायटांत आनी बऱ्यांत अनुभवूंक आयची मिसाची भेट आमकां सगल्यांक आदाराची आनी बरवशाची जावूं. देवाचें उतर आमी आयकलें. आमचो भावार्थ वाडला. आयज हो भावार्थ आमी सोबे माजार उच्चारुया. सगळीं म्हणुया. सोत मानता देवा, सोर्पविदार बापा, स्वर्गार आनी तुमच्या रुसणारा आणि जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या स्पुता आमच्या सम्या तो पवित्रात्म्या गोरबी सांबाळलो, आंकवार मरेतान जल्मलो, पोंच पिलाताका ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेल्लो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्यामध्ये देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर्पविदार देवाच्या उजव्यान बसला, तुळीतां जिव्यान मेल्यांची मुंजबी करून येतलो. सोत मानता पवित्रात्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आनी ह्याच भावार्थान कांय आमच्यो गरजो देवा मुखार आमी दवरुया. आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी आपूण शेळयांचे भोवरे गोळी जावन कुटुंबां सोबें हुस्को दाखोवन आनी देव तांच्या सांगाता आसा हें सोत परगटूंक बापा लागीं मागुया. सरकारी अधिकाऱ्यांनी सैमा प्रमाणे कुटुंबीक येवजणे आड उपाय काडचे सुवातेर कुटुंबीक जिवीत मजबूत करता तसल्या मुळयांचो प्रचार करूंक आनी कुटुंबीक जिवीत सांबाळूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. देवाच्या हातांतल्यान भुरगीं बाळां घेवन तांकां ल्हान व्हड करूंक लग्नाच्या दिसा दिलेलें उतर विस्वाशीपणान पाळूंक आनी सैमा प्रमाणे कुटुंबीक येवजण मोगान जेवंक गो बायलांक कृपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आयच्या सेवा धर्माचो विशय मनान दवरून जेजूची शिकवण आमच्या जिवितान आमी आपणावंक आनी आमी जेजूचेरूच आमचें जिवीत रिगून दवरूंक बापा लागीं मागुया.
देवा आयकामचो काळो पोरा ओगीच रावून तुमच्यो गरजो देवाक सांगात. सर्किंच्या बापा, आमी केल्यान तांणी करूंक ना ती मागणी तूं आयकून घे आनी आमच्या गरजांनी तूं आमकां पाव. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. Goldi duka asti toda Pauraco gam duka beto Sąsar soglo uban bolu Duše duka papar pavu Asa Jesu Asa Jesu, tu és digno, urgo tu so. Asa Jesu, tu és digno, urgo tu so. Abjibatkan durkanu, Nimol karza duka boku Devani unchamode Sondan koru shanti koru. म्हज्या भाव भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवबापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागुया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दवाक सर्वेस्पोर मानून घेवन सर्वेस्परा आदी मागा वेगवेगळ्यो बोलयो तुका भेटोवंक तुजे पोरचेक तुवें फरमायलें. त्यो सगळ्यो आतां सोंपोवन जेजूच्या एकाच बलिदानान तुवें सोपुर्णायेक पावयल्योय. तोच जेजूचो योधन आयज आमी तुका भक्तीन ओंपतांव दयेन तूं मानून घे. आनी जशें पुर्वी आबेलाच्या देण्याचेर तुवें आशिर्वाद घालोय तशेंच आतां आमची जोण एकल्यान केलेली भेटवणी पवित्र कोर आनी ती सोमेस्तांचे सोडवणेक फायद्याची जावं दी. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोरांत उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा सोर काडी आनी सोर ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मारयेतावन जल्म घेतलो. खुर्साचें मरण सोसून शासनाच्या मरणांतलीं आमकां सोडयलीं आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन शासनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोर दरबारा सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Barato sorvespor tu, Sorgani sonsar bonia, Tuja oi bovan, un sorgituka, soy, sorvespora cina
बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची झोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणेन उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी साश्णीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेवच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो घोटपोर घोटुया. तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नरी आमच्या बिस्मंग आनी सगल्या योदनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान तूं वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरमोसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोडीत मुखार मोल पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मोरी देवाची माई संगाती, भाग्योन चुसे तिचो पोती, भाग्योन धर्मदुता आनी सोर्ब खाडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका साशनाच्या साशना. सगल्या मोगान आनी बाबार्थान ह्या वेळार जेजून शिकवलेले मागणे आमी करुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडून दिवं नाका,
पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सगल्या वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमोशान ओतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सगल्या पातकांतली सुटोय आनी सगल्या आकांतांतली आमकां वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवड चलयताय साशनाच्या साशना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती दिवया. संसाराचे पाप काटोले आमची काकून आमची काकून आमची काकून देवाचे संसाराचे पाप काटोले आमची काकून आमची काकून आमची काकून देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती आमकां शांती आमकां शांती दी. भाव भयणीनो, हो तो जेजू आमकां सगल्यांक आपले सरशी विसो घेवंक आपयता. व्हड मोगान आनी खोल भावार्थान ह्या जेजूच्या जेवणांत वांटो घेवन ताचेरूच पातयेवन आमच्या जिवितांत आयलेल्या सगल्या दुखाक कश्टां त्रासाक फुडो करतात ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ह्या मागण्यांत युट्यूबार्थान वांटो घेतल्यांक ह्या मिसांत आमी उबारता. मोगाडा जेजू, ह्या वेळार तूं भोव पवित्र साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हणून हांव स्वत मानतां आनी म्हजे हात जोडून सरपट पडून हांव तुका नमस्कार करतां. जेजू, ह्या वेळार उंड्या रुपान तुका म्हज्या काळजांत घेवंक हांव शकना, पूण एके खेरीत भाशेन तूं म्हज्या काळजांत यो. तुका शेवलेल्या परी हांव तुका वेगळयतां आनी तुजे लागीं मागतां तुजे सरशिल्लो वेगळो सरूंक केन्नाच म्हाका निर्मू नाका. Permismon maka coroita Thanks maka ure nazara Permismon maka coroita Thanks maka ure nazara Pas wicar tuji cora Tui maka visuku divai Toluklah suri pavoitai
उडेना जाला मोच्या अग्न्याची पोताय मान राखून तुझ्या नावाचो निस्मार्गार म्हाका चोरयताय निस्मार्गार म्हाका चोरयताय परमेश्वर म्हाका चोरयताय कांयच म्हाका उडेना जाला परमेश्वर म्हाका चोरयताय कांयच म्हाका उडेना जाला या देवा आमच्या बापा तुझ्या भुरग्यांचेर माये मोगाची नदर घाल सर्गींच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरलें तो आदलें पातकी जिवीत सांडून तुज्या भुरग्यांक सोंपता तसलें नवें जिवीत दवरूंक आमकां कृपा दी हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. बसूया. वामेणो ह्याच्या मिसाची मांडावळ केल्ली आसा माजील वाडो सुकयलो ह्या वाड्यांतल्या भाव भयणींनी सहकार केल्ल्या खातीर आमचे दिनवास. कालच्याय दिसाक सोनवरा दीस मांडावळ केल्ली सहकार केल्लो माजील वाडो पयलो ह्या वाड्यांतल्या भाव भयणींनी तांकां आमचे खिरवीत दिनवास आमी आठयता. बाबान भयणीनो भाग्योंत पानांची भोगती ह्या आमच्या गांवांत खूब आदली जावन आसा आनी दर एका वर्साक भाग्योंतानांची नोवेना परब आमी बडी उमेदीन भोगतीन करीत आयल्या. अंदूच्याय वर्सा बामणो आमच्यांनी जाता त्या भशेन ही परब नोवेना बरी भशेन करूंक आमी वावुरतल्या. आनीक एक बरी सूय चाल हांगासर आसा ते म्हणजे ह्या दिसांनी नोवेनाच्या दिसांनी परबे सुमयार गरिबांक धान भेटोवंक वा आमचे काकलूद गरिबां सवें निर्दोशी मनशां सवें ही चाल बामणो आमी सांबाळची आमी करीत आयल्या त्या भशेन आमी चालू दवरची एक बरी करणी. जे कोणाक आपल्यान धान भेटोवंक जाय वस्तूंतल्यान व हेराय तरेन आमी आसात हांगासर आमची कचेरी ऑफीस आसा थंयसर तुमच्यांनी येवन मेळूंक येता भेटूंक येता व कितेंय आनीकूय विचारूंक जाय करूंक जाय तुमच्यांनी आमकां मेळूंक येता. आमी हांगासर आसात हांव ना जाल्यार आमचो पातकूर आसतलो मेळून तुमच्यांनी मेळूंक येता. जे कोणाक मिसान दिवंक जाय हांगासर कचेरीन तुमी दिवंक येता. आमी आसतले वा आमची भयण चेसी हांगासर मिसान घेवंक आसतली तुमच्यांनी मेळूंक येता. बामणो नवो पदवीकार कसो हांगासर ह्या बाणावलेच्या गांवांत म्हजी नेमणूक जाल्यार आयज थोडेशे दीस जाल्ले आसात 17-18 दीस आनी कितें भशेन हांगासर हांव आयलो तेन्ना हांव जाणा ह्या दिसांनी जायत्यो आडकुड्यो SOPs गव्हर्मेंट सरकाराचे आसात. मेळूंक भेटूंक तितलें सोंपेपण ना. म्हाका आयजना कोणाकूय विजीट करूंक जाय तितलें सोंपेपण ना. येवंकूय हांगासर पूण तरी आसतना बामणो
जायते हांगासर येवन तुमचो येवकार तुमी आमकां पाठयलो. बरे भशेन मोगान कितेंय आसा करूंक जाय दवरूंक जाय और तुमी तुमचो सहकार तेंको दाखयल्लो आसा. मामेणो कितें भशेन म्हजे दिनवास हांव तुमकां पाठयतां आनीक तेच बरोबर म्हजे किरीत दिनवास आमच्या फाबरिकाच्या सुमेतीच्या वांगड्यांक आयलो ते मेरेन हांगासर दिसपट्टी आसात, कितें ना कितें तरी वावर करीत आसात आनीक म्हाकाय तांणी बरो सहकार दिलो आसा. कितें करूंक जाय वयर सकयल कितें हाडूंक जाय करूंक जाय मामेणो जायते ते वावुरल्यात आनी वावरीत आसात. ह्या तांच्या सहकारा खातीर वावरा खातीर म्हजे किरीतांकां दिनवास आनी गेराय समेस्तांक मामेणो हांगासर एक गवंडी कशें आमी तुमचे सेवेंत आमी येता म्हणून मामेणो एक थोडी वर्सां हांगासर आमी आसतले जे आमच्यांनी कितें बरें करूंक येता आत्मीक वाठारांतल्यान हेरूय वाठारांतल्यान आमी करतले आनीक हातूंत तुमचो सहकार सदांच तुमचो आसतलो म्हूण आमी आमची आस बाळगिता. मामेणो म्हजो सदांच खेतू खंयच्याय फिरगोजेंत हांव गेलो जाल्यार आमी समेस्त एकवटान आसूंक जरी तर आमचे सगळें दुस्पट डिविजन्स येवपां आसली आमची उदरगत मामेणो फाटी पडटा. जे कोण फुडाकार घेतात वावुरतात ते म्हण आमी सहकार दिवंक जाय. वयर सकयल जाताच तोच वावर दुसऱ्यांक कोणें दिलो कितेंय तरी वयर सकयल जातलेंच. 100% परफेक्शन हें कोणाक मेळचें ना. दर एका आमच्या कुटुंबान आमी पळयत जाल्यार आमी बरोबर रावूंक सोंपेनूय कितें तरी वयर सकयल जाताच आमी समजून घेता. तो म्हजो भाव ती म्हजी भयण, ती म्हजी आवय तो म्हजो बापूय, तो म्हजो भुरगो तो म्हजें भुरगें. कुटुंबान जर जाता आख्या गांवान समेस्त बरोबर आसूंक आगोडच. मामेणान तरी आसतना पवित्र त्रित्वेच्या आदारान सायबीणमांच्या लिब्रामेन सायबीणीच्या आदारान सहकारान कृपेन आमी जिवंक वावरूंक जाय आनी आमचो समेस्तांचो एक वोट पयले सुवातेर आमी सांबाळूंक वावरूंक जाय. म्हणून स्वामीनो आमी बराबर जेन्ना आसता एकवटान आमी आसता आमकांय सोंपें आमकांय बरें दिसता आनी आमचो वावर उदरगत बरे भशेन जाता. ह्या मनान आमी दवरुया पयर सकयल कितें आसा आमी सदांच एकामेकाक सांबाळूंक जाय. टिका करची न्हय. सजेशन्स सुचना ऑलवेज वेलकम. आखरीक बामीणो सदांच मनान दवरचें शेवटाची जबाबदारी पादवीकाराची जावन आसा. एनी डिसिजन एनीथींग केलें जाल्यार पादवीकाराचें. म्हणटच बामीणो तुमचो कन्सल्टेशन सुचना आमी मानून घेतल्या पूण फकत जें कितें पुरशेक बरें आमच्या फायद्याक आमच्या एकवटाक आमचे उदरगतीक तें चिंतून नियाळून आमी थाराव घेतल्या. आनी सणाव्या दिसांनी आमकां येवंक हांगासर इगर्जेंत सोंपेपण ना. गव्हर्मेंट्स रिस्ट्रिक्शन्स आडखळी आसात. तरी आसतना आमकां जाय आसलें आमी थोड्यांक सुद्दां घेवन ही मिसां सुरू करूंक आनी हाका लागून आमची जी कॉर्डिनेटींग टीम आसली मनशां आसलीं हांकां घेवन हांवें 2 फावटी जमात केली हेच बाबतीन. आनी आमी जाणा थोड्यांक घेवन आमी केला थाराव आमी थंयसर घेतलेलो आसा. तुमचें मन थंयसर हांव नवोच आयला म्हणटच मन म्हाका जाय कशें तें कळूंक जाय. थंयसर सगल्याचें मन एकठांय करून हे थाराव थोडी जाण आमी हांगासर येवंक घेतलेलें आसा. पूण मुखार घोडे आनीक सोंपेपण जातलें म्हूण आमी रावता आनीक आमकांय जाय सगळीं हांगासर येवंक आनी जाता त्या भशेन जायत्या लोकांनी हांगासर मिसाक येवंक जायते आवड येतात आशेतात. आमी जाणा बाबीणो
आमी बरे भाशेन सोंपे कशें करूंक हेर आमी विचार मनान दवरून आमी मुखार घालतल्या करूंक आमी वावरतल्या सगळ्यांक बामिणो आयचो दीस माई मोगाचो आनीक शांतिकायेचो खुशालकायेचो हांव उडयतां आनीक समेस्तांक लेव्रामेन सायबिणीच्या आशिर्वादान कृपा आमकां मेळोवन आमी एकवटान शांतीन जिवंक अशें हांव अंतरेक हांव बाळगितां. बाबडीनो कालच्या दिसाक 7 वरांचेर बाणावलेचो गांव हे यूट्यूबार हांवें म्हजें कातार घातलां जायत्या जाणांनी पळयलां शाबासकी दिल्या देव बरें करूं तुमकां आनी पळोवंक ना जाल्यार पळोवचें शॅर करचें आनी आमच्या गांवच्या विशीं सोबिताये विशीं आमी सगल्यांक सांगुया आनी आमचो गांव म्हजें मन जालें बरोवंक तें सुरक्षीत सांबाळूंक कितले सोबिताय हांगासर आसा कितलीं झाडां कितले माड दर्यावेळ कितलीच सोबिताय हेच नियाडून हे कातार बरयलां ही आमी आमचोच गांव न्हय आख्खें गोंय सांबाळूंक आमी वावुरचें दोरेक आमचो गोंयचो गांव सांबाळूंक वावुरचें हें मन जालें हें कातार बरोवंक तुमच्या सहकारा खातीर देव बरें करूं निमणो आशिर्वाद घेवन सगळीं उबी रावुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं सर्वोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार मंदिरांतली आतां कुशाल काळजान देवा शांतीन भायर सोडून घरा वेतान. हालेलुया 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 एकठांयचे आमी वाटून घेतला उगो सोरो एकाच गाड्यार आमच्या देवान कुशकागे बिनवास कालो. देवा मंदिरांतली आतां कुशाल काळजान देवा शांतीन भायर सोडून घरा वेतान. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah.